नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मनाली प्रभुगांवकर तुमकां ह्यो राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भुवनेश्वरात पुलीस आनी गुप्तचर एजन्सी कडेन सुरक्षेच्या वेगवेगळ्या आंगांविशीं आपले विचार व्यक्त केले आनी तांकां सुचोवण्यो दिल्यो. फेंजल हे चक्रीवादळ काल रातीं करायकल आनी महाबलीपुरम हांचे मदीं तमिळनाडू आनी पुड्डुचेरी दर्यादेगेक पार करून मुखार पावले. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आनी उत्तर प्रदेशचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी फुडल्या म्हयन्यांत प्रयागराजात जावपी महाकुंभाक लागून रस्त्याच्या मुळाव्या साधनसुविधा प्रकल्पांच्या उदरगतीचो नियाळ घेतलो. अमेरिकेंत वेंचून आयिल्ले राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी भारतीय अमेरिकन काश पटेल हांकां फेडरल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशनचे फुडारपण करपा खातीर नियुक्त केला. आनी भारतीय बॅडमिंटन खेळगडे पी.व्ही. सिंधू आनी लक्ष्य सेन लखनौत जाल्ले सय्यद मोदी आंतरराष्ट्रीय सर्तीच्या फायनलींत पावल्यात. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल भुवनेश्वरात पुलीस आनी गुप्तचर एजन्सी कडेन पुलीस आनी सुरक्षेच्या वेगवेगळ्या आंगांविशीं आपले विचार उक्तावन सुचोवण्यो दिल्यो. प्रधानमंत्री मोदी ओडिशात जावपी 3 दिसांच्या वर्सुकी अखिल भारतीय महासंचालक आनी पुलीस महानिरीक्षकांच्या परिशदेक हाजीर रावले. प्रधानमंत्र्यांनी आयज सेगीत दुसऱ्या दिसा सुरक्षा परिशदेक हाजीर रावपाचे आसात. काल परिशदेच्या दुसऱ्या दिसा मोदी हांणी देशांतल्या पुलीस आनी गुप्तचर एजन्सी कडेन संवाद साधलो. भारताची वाड खंडीत करपा खातीर तंत्रज्ञानाचो उपेग करपी भारताविरोधी सैन्यांविशींच्या विंगड प्रकारच्या राष्ट्रीय सुरक्षा प्रश्नांचेर, शिमेभायर आतंकवाद आनी स्मगलिंग, भितरल्या वाठारांतले कट्टरपंथी उपक्रम, डावपेचवादी पारंपारीक आव्हानांचेर विचार जालो. प्रधानमंत्री मोदी हांणी पुलीस वेवसायाच्या वेगवेगळ्या आंगांविशीं आपल्यो सुचोवण्यो दिल्यो आनी म्हायती मेळयली. फुडल्या एका वर्सात ताची अंमलबजावणी करपा खातीर म्हणून सगळ्या राज्यांक आनी संघराज्यांक आनी केंद्रीय एजन्सींक त्यो धाडटले. फाटल्या वर्सा जयपुरात जाल्ले हे परिशदेंत चर्चा जाल्ल्या वेगवेगळ्या सुरक्षा प्रश्नांचेर जाल्ले प्रगतीची म्हायती सुरक्षा दळांनी प्रधानमंत्र्यांक दिली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत मोदी हांणी भुवनेश्वरात जाल्ल्या डीजीपी आयजीपी परिशदेंत आपलो पयलो दीस उत्पादक आशिल्लो अशें सांगलें. फाटलीं 11 वर्सां नेमान परिशदेक हाजीर रावपी प्रधानमंत्री मोदी हांणी पुलीस मुखेल्यांक परत सांगलां की देशांतल्या सुदारीत जागतीक स्वरुपा प्रमाण आपल्या खात्यांचें रुपांतर आधुनीक आनी संवसारीक दर्जाचें करचें. अंदूच्या परिशदेंत 200 मेरेन अधिकारी हाजीर आसात. चडशे डीजीपी, पुलीस आयुक्त, आयजी आनी भुवनेश्वरांतल्या केंद्रीय दळांतले हेर वरिश्ठ पदावेले अधिकारी जाल्यार तितकेच अधिकारी ऑनलायन लेगीत वांटेकार आसात. फेंजल हे चक्रीवादळ काल रातीं करायकल आनी महाबलीपुरम हांचे मदीं तमिळनाडू आनी पुड्डुचेरी दर्यादेगेर पावले. उपरांत ते उत्तर तमिळनाडू आनी पुड्डुचेरी दर्यादेग हुपून रातच्या 10:30 ते 11:30 ह्या काळात चक्रीवादळाच्या रुपान वराक 70 ते 80 किलोमीटर आनी आग्नेय अस्तंत दिकेत मुखार वचून 90 किलोमीटर जावन मुखार फुले गेले. ल्हव ते अस्तंत आग्नेय कडेन वचून मुखार दुबळे जातले. ह्या चक्रीवादळाक लागून उत्तर तमिळनाडू आनी शेजारच्या पुड्डुचेरीत वादळी वारे व्हांवन व्हडा प्रमाणांत पावस पडलो. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आनी उत्तर प्रदेशाचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी फुडल्या म्हयन्यांत प्रयागराजात जावपी महाकुंभाक लागून रस्त्याच्या मुळाव्या साधनसुविधा प्रकल्पांच्या उदरगतीचो नियाळ घेतलो. ह्या चर्चेत 63.70 किलोमीटरचो रायबरेली प्रयागराज राष्ट्रीय महामार्ग रुंद करप, 4 सुवातींनी 4 लेन बायपास बांदप, फाफामऊ हांगा गंगा न्हंयचेर सद्याच्या पुलाक समांतर असो 6 लेन पुलाची उदरगत करप हांचो आस्पाव आसा. महाकुंभ मेला 13 जानेवारी ते 26 फेब्रुवारी मेरेन प्रयागराजात जातलो. संवसारांतल्या सगळ्यांत व्हड धर्मीक मेळ्यात हे खेपे 43 कोटी परस चड यात्रेकरू येवपाची शक्यताय आसा अशें अधिकृत अदमासा प्रमाण सांगलां. दोनूय फुडाऱ्यांनी चालू आशिल्लीं सगळीं कामां वेळार पुराय करपाचेर भर दिला. दर्जो आनी सुरक्षेच्या मानकांक खर पाळो दिवन अंदू 25 डिसेंबर मेरेन सगळी तयारी सुनिश्चित करपाची सुचोवणी अधिकाऱ्यांक दिली. महाकुंभ हो भारताच्या धर्मीक, सांस्कृतीक आनी सामाजीक दायजाचो संगम आसून योगी आदित्यनाथ हांणी मुखार सांगलें की मुखेल महामार्गांचेर सीसीटीव्ही कॅमेरे, स्ट्रीट लायट आनी सुरक्षेची यंत्रणा लावपाचे निर्देश अधिकाऱ्यांक दिल्यात. मुखेलमंत्री आदित्यनाथ हांणी सांगलां की अँब्युलन्स, रिकव्हरी वाहनां, गस्त युनिट आनी वैजकी आनी येरादारी मदत सारकेल्या अतिरिक्त सुविधांकय प्राधान्य दिवचें.
अमेरिकेत वेचून आयिल्ले राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी भारतीय अमेरिकन काश पटेल हांकां फेडरल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशनचें फुडारपण करपा खातीर नियुक्त केला. हे नेमणुकेक लागून पटेल हे मंत्रिमंडळांत वेचून आयिल्ले दुसरे भारतीय अमेरिकन थारल्यात. काल रातीं सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत ट्रम्प हांणी सांगलें की काश पटेल एफबीआयचे संचालक म्हूण काम करतले. हाचे आदीं ट्रम्प हांणी भारतीय अमेरिकन शास्त्रज्ञ जे भट्टाचार्य हांकां देशांतल्या मुखेल भलायकी संशोधन आनी निधी संस्थांच्या नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ हेल्थचे संचालक म्हूण वेंचून काडिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या म्हादय चॅनलावेल्यान आयकतात. आतां मुखावेल्यो खबरो. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण हिणें काल क्रेडीट आउटरीच कार्यावळींत 50,000 परस चड लावार्थ्यांक 1,121 कोटी रुपया परस चड मोलाची मंजुरी पत्रां आनी रीण दिले. बिहारांतल्या मधुबनी जिल्ल्यांतल्या झंझारपूर हांगा ही कार्यावळ घडोवन हाडली. सीतारमण हिणें पीएम स्वनिधी, पीएम विश्वकर्मा, मुद्रा, स्टँड अप इंडिया आनी किसान क्रेडीट कार्ड येवजणेच्या रिणांचें वितरण केलां. लावार्थ्यांक संबोधीत करतना सीतारमण हिणें सांगलां की 2047 मेरेन विकसीत भारताचो टप्पो गांठपा खातीर महिला विकासाचें इंजीन आसतलें. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आयज उत्तर प्रदेशांतल्या कानपुरांत भेट दितले आनी थंय ते जयपुरिया शाळेच्या भांगरा महोत्सवाक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर रावपाचे आसात. ते भायर उपराष्ट्रपती IIT कानपुराकय भेट दितले. थंय ते विद्यार्थ्यांक आनी प्राध्यापकांक संबोधीत करपाचे आसात. महाराष्ट्रांतल्या नव्यान वेंचून आयिल्ल्या महायुती सरकाराचो सोपूतविधी सुवाळो 5 डिसेंबराक सांजे वेळार 5 वरांचेर मुंबयच्या आझाद मैदानार जातलो. महाराष्ट्रांत भारतीय जनता पार्टीचे प्रदेश अध्यक्ष चंद्रशेखर बावनकुले हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत सांगलां की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सोपूतविधी सुवाळ्याक हाजीर रावपाचे आसात. ह्या भव्य युतींत भारतीय जनता पार्टी, शिवसेना शिंदे गट आनी राष्ट्रवादी काँग्रेस पार्टी NCP अजित पवार गट हांचो आस्पाव जाता. विधानसभा वेंचणुकेंत महायुतीन 288 जागेंतल्यान 230 जाग्यांचेर जैत मेळयलां. भारतीय जनता पार्टी 132 जागो घेवन सगळ्यांत व्हडलो पक्ष म्हूण उदेला, जाल्यार एकनाथ शिंदे हांच्या फुडारपणा खाला शिवसेनेन 57 आनी अजित पवार फुडारपणा खाला NCPक 41 सुवातो मेळ्ळ्यो. तेलंगणा राज्यांतल्या काँग्रेस सरकाराच्या अपयशाक उक्ताडार हाडपा खातीर भाजपान 6 डिसेंबराक भौशीक बसका घडोवन हाडपाची येवजण आंखल्या. केंद्रीय मंत्री आनी राज्य भाजपाचे अध्यक्ष जी किशन रेड्डी हांणी काल सांजे वेळार ही म्हायती दिली. वेंचणुके वेळार लोकांक दिल्ले आश्वासनां राज्य सरकाराक चालीक लावपाक अपयश आयिल्ल्यान खंयचोच वर्ग सरकाराचेर खोशी ना अशें तांणी सांगलें. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा वा भाजपाचे अध्यक्ष JP नड्डा हे बसकेक हाजीर रावतले आनी ही बसका हैदराबादच्या एका स्टेडियमांत तांची उपलब्धताय पळोवन जातली अशें तांणी मुखार सांगलां. हैदराबादात पक्षान घडोवन हाडिल्ले कार्यशाळेंत काँग्रेस सरकारान सरकारी सेवेंतली 2 लाख रितीपदां भरतले अशें आश्वासन दिल्लें अशें रेड्डी हांणी सांगलें. पूण ते संबंदी आतां मेरेन कसलीच अधिसुचोवणी जारी जावंक ना अशें तांणी सांगलां. संवसारीक एड्स दीस 2024 निमतान आयज केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्री जगत प्रकाश नड्डा मध्य प्रदेशांतल्या इंदोरांत संवसारीक एड्स दिसाच्या देशव्यापी कार्यावळीचें उक्तावण करतले. ह्या वेळार मध्य प्रदेशचे मुखेलमंत्री डॉ. मोहन यादव खासा सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. राष्ट्रीय राजधानी दिल्लीत हवेची गुणवत्ता अत्यंत खराब श्रेणीत पावल्या. आयज सकाळी 6 वरां मेरेन हवेच्या गुणवत्तेचो सरासरी निर्देशांक 317 इतलो आशिल्लो. दिल्लीच्या शादीपूर स्टेशनाचेर AQI 372, AK नेहरू नगरात 349, पंजाबी भागात 334, ओखला फेज 2 हांगा 319 इतलो नोंद जाला. हवामान खात्यान फुडल्या 2 दिसांत दिल्ली आनी भोंवतणच्या वाठारांनी सकाळी आनी रातच्या वेळार दाट धुके पडपाचो अदमास उक्तायला. काल लखनौत जाल्ले सय्यद मोदी आंतरराष्ट्रीय सर्तीच्या 2024 वर्साच्या फायनलींत भारतीय बॅडमिंटन खेळगडे PV सिंधू आनी लक्ष्य सेन फायनलींत पावल्यात. आयज दनपारां तांची फायनल मॅच जातली. BWF सुपर 300 सर्तीच्या बायलांच्या एकोड्या उपांत्य फेरयेंत सिंधून उन्नाटी हुडाक 21-8, 21-9 अशें हारयल्ले. फायनलींत सिंधू चीनाची वू लुआयू हांचे आड खेळटली. दादल्यांच्या एकोड्या फायनलींत लक्ष्य सेन सिंगापूरचो जिया हेक जेसेन ते हांचे आड खेळटलो. जपानाच्या शोगो ओगाव हाचेर तांणी 21-8, 21-14 अशी मात करून आपली सुवात सुरक्षीत केल्ली.
आता खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भुवनेश्वरांत पुलीस आनी गुप्तचर एजन्सी कडेन सुरक्षेच्या वेगवेगळ्या आव्हानांविशीं आपले विचार उक्ते केले आनी तांकां सुचोवण्यो दिल्यो. फेंजल हे चक्रीवादळ काल रातीं करायकल आनी महाबलीपुरम हांचे मदीं तमिळनाडू आनी पुडुचेरी दर्यादेगेक पार करून मुखार पावले. केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी आनी उत्तर प्रदेशचे मुखेलमंत्री योगी आदित्यनाथ हांणी फुडल्या म्हयन्यांत प्रयागराजांत जावपी महाकुंभाक लागून रस्त्याच्या मुळाव्या साधनसुविधा प्रकल्पांच्या उदरगतीचो नियाळ घेतलो. अमेरिकेंत वेंचून आयिल्ले राष्ट्राध्यक्ष डोनाल्ड ट्रंप हांणी भारतीय अमेरिकन काश पटेल हांकां फेडरल ब्युरो ऑफ इन्व्हेस्टिगेशनचें फुडारपण करपा खातीर नियुक्त केला आनी भारतीय बॅडमिंटन खेळगडी PV सिंधू आनी लक्ष्य सेन लखनौत जाल्ले सय्यद मोदी आंतरराष्ट्रीय सर्तीच्या फायनलींत पावल्यात. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.